भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सणसल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता। जेसमनी मळ्यांत जेजू रगत गमेलो पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें। जेजू आमच्या पातकां पासत रगत गमेलो पूण ताचे शीस निदोन पडले तांचे पैकी एकल्यान ताका तेच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळण दवले।
जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन दैर दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी चुकोवंक जायना वा पेद्रू बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बागार दिंबयेर पडोन मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची कुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आनी आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मोरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मोरोन सासणाचें जिवीत जोडिचें तर आमी बापाचे कुशेक कल्तिमान घालूंक आसा. जेसमनी मोळ्यान जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमचे जिणेंत कश्टांक भली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण सोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचण करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजू खुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली.
बरें केल्ल्यांक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतीन काळोख भरलो, देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केले. शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरपराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जर्मांत मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरपराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजार निरपराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगर तांचे थंय अनैतीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक न्हीद दिवंक साधन केल्यार मात्र क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नान ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचे सुकुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकोट विणून ताच्या मस्तकार संसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करन ताच्यो खेपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातकां पासत जेजून हे सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसले
आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारान जालीं, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मावनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार आसायक भावा भयणींतय कश्टाता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतीन आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचें मुखामोळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. सोमे जेजू कालवार पर्वत पर्यान खुरीस व्हांवून वेता. खुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकालो. खुर्साच्या वजना पोंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकालो. खुर्सा वाटेर सिरणसो सिमावन ताका आदार दिलो
आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयले. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताजे शीश मात्र ताजे खुर्सा वाटेर ताजे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळून दावरले. आमच्या जिणयाच्या खुर्सा वाटेर जायते शिराणाचे शिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगर कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी ताचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी ताचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये खुरीस व्हावंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये खुरीस व्हावून जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमीन जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनाक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खावनेर जल्मालो
आनी सोरां बरी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सा मुळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेतावन देव वासो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामोळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर
सोम्या काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, क्रिस्ता काकोळतामची कर, क्रिस्ता काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, क्रिस्ता आयकमका, क्रिस्ता आयक आमका, क्रिस्ता दयेन आयकमका, क्रिस्ता दयेन आयक आमका, सर्गींच्या देवा बापा, काकोळतामची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोळतामची कर, देवा पवित्रज्ञा, काकोळतामची कर, संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकोळतामची कर, भाग्यवंती मोरये, आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, देव कृपेचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, पोव नितळी माये, आम्हा पासून विनंती कर, गतनातले माये, आम्हा पासून विनंती कर, आपुट माये, आम्हा पासून विनंती कर, मोगा पात्र माये, आम्हा पासून विनंती कर, विचित्र माये, आम्हा पासून विनंती कर, सुबोधनी माये, आम्हा पासून विनंती कर, रसनाराचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, सोडवंदराचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, पोषणी अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, मनापात्र अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, पदवेदार अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, दयाळी अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, विश्वासी अंकुवारी, आम्हा पासून विनंती कर, नीतीच्या आरशा, आम्हा पासून विनंती कर, सन्मायाच्या सिंहासना, आम्हा पासून विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हा पासून विनंती कर, आत्मिक फलंगना, आम्हा पासून विनंती कर, मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आम्हा पासून विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हा पासून विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आम्हा पासून विनंती कर, दाविदाच्या बुरसा, आम्हा पासून विनंती कर, दाडियाच्या बुरसा, आम्हा पासून विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हा पासून विनंती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हा पासून विनंती कर, सर्गींच्या दरवट्या, आम्हा पासून विनंती कर, पंत्यापराच्या निकेत्रा, आम्हा पासून विनंती कर, पिडेस्तांचे बोलायके, आम्हा पासून विनंती कर, पातक्यांच्या आश्र्या, आम्हा पासून विनंती कर, दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हा पासून विनंती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हा पासून विनंती कर, पडव्यांचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, प्रवादींचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, अपोस्तलांचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, मार्तिरांचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, अंकुवारींचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, सर्गीन घेतले रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, कुटुंबाचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, समाधानाचे रान्ये, आम्हा पासून विनंती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, बोगस आमका येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमका येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळतामची कर, तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका, पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासून विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. सालुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 14 वाक्य 15-20-4. तो वळू जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यानं जेजू लागी म्हळें, देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. जेजून ताका जाप दिवन सांगा लागलो, एकल्या मनशानं वोडयेक जेवण केलें आनी जायत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ येताना सगळें तयार जालां येया म्हणून आपयल्ल्यांक सांगूंक ताणें आपल्या साकरांक धाडलो. पूण ते सकड एक सारकी निभा दिवंक लागली. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोलाक घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवन येजय. देखून दया करून म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक म्हूण हांव भायर सरून आयलां. देखून दया करून म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हळें, हांव काजार जालां तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकर पाटी आयलो आनी सगळी गजाल ताणें धन्या लागीं सांगली. धनी सगळोच रागान पेटलो आनी साकराक सांगा लागलो, तुर्तान भायर सरून शहरांतल्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वच आनी सकड दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, कुरड्यांक आनी तोंट्यांक आपोवन हाडून ये. उपरांत तो म्हणालो, सायबा, तुजे हुकमे प्रमाणे सकड कर्ण जालें, पूण आनीकय जागो आसा. तो व्हडधन्यान साकरांक सांगलें, तर तूं राज रस्त्यांनी आनी वोय बगलेच्या वाटांनी वच आनी लोकांक बळान भितर हाड. अशें बरो म्हजें घर. हांव तुमकां सांगतां, जांकां आपयल्लें तांचे मदें कोणूच म्हजें जेवण साकोवंक पावचो ना. देवाचें उतार हें. सर्गींचें जेवण एक व्हड संभ्रम. देव येताना भांगराळे दीस हाडटालो. लेवियातान म्हणलो, दर्यांतलो व्हड मासो हांच्या जेवणाक भाग जातालो. जेंतिलांक पातक्यांक मात्र वांटो आसना म्हूण जुदेवा मदें एक पातयणी आशिल्ली. पॅलेस्तिनांत जेवणाक तयारी करतना आमंत्रण वेळार धाडटाले. उपरांत वेळ येताना सगळे तयार जातच आपोवंक सेवकांक धाडटाले. पूण देवान केल्ल्या जेवणाक आपोवणें स्विकार केल्ल्यांनी येवंक तिरस्कार केले. अशें जेवणाक दुबळ्यांक, कुरड्यांक, तोंट्यांक आनी हेर आस्कात्यांक आपोवणें मेळ्ळें आनी ते गेले. क्रिस्ताचो मोग निश्कपट. त्या मोगाक शरीर जावन सालाजें म्हूण ता सांत पावल. क्रिस्ताच्या मोगाचे आपोवणें स्विकार केल्ले विशीं आयची सुवार्ता सांगता. जेवणाक आपोवणें लाबले वेगवेगळे निभा दिवन सुकोवन काण घेवंक लागले, पूण येजमान्याचें उदारपण फाटीं उरलें ना. आपोवणें दिल्ले जेवणाक येवंक तिरस्कार केल्ल्यान आपोवणें दिनांतल्या दुबळ्यांक, निर्गतिकांक, रस्त्या बगल्यान पडून आसलेल्यांक ताणें जेवणाक आपयले आनी जेवणा साल भरले. देव आमकां ताच्या जेवणाक मोगान सदांच आपयता. त्या आपोवण्याक पाळो दिल्यार बचावी लाभतली. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सरेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पाद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजा कांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायगराचार नापयस जातात
आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सरपातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागताव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागताव तें सर्व आमकां जोडून दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निश्कळपणाच्या दव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कालतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे अनंत बरीच सांतांतोनी. देवपुताक तुज्या हातान घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावसलो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदाराखाल म्हाका कान घे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देन्या पैकी असर्यांचे देणे विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोडून दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करन तुजे सांगाता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक, ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गा राजान म्हाका पावय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज्य येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारताव माये, आमी तुजी भुरगी. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशीन येताव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागताव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागताव. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी,
उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. पापा दारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्मानाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी. उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी